मॅडम हे आता आंब्याचे झाड किती कापता तुम्ही? फुल उडयता का अर्दे? फुल उडयता. फुल कित्याक लागून? कित्याक हे पळय हे तुमी पळोवपाक शकता व्हेरी डेंजरस ट्री आसा ही. आबा हांव हाडटात आयला. हे पळय अशें पोखाळा पळय हांगासून पळय शकता तुमी. फुल गेला. हय फुल गेला. हेजे झाड तो वयर पासून पळय. हे पळय हेवटेन पळय. हे आख्खे आसा आनी हे मेन शिमेचेर आसा. एक्चुअली हे म्हाका पडना वॉर्ड हो दीस बिल्डिंग ते सायटीसून म्हाका पडटा. ही शीम पडटा पळय ती आमची अन्वी कोरगांवकर वॉर्ड नंबर 18 तिका पडटा. पण ही बिल्डिंग जी आसा हे होटल आसा ते सगळे म्हाजे आसा आनी तेंच्यांनी म्हाका खूब दीस जाले रिक्वेस्ट केल्ले आनी हांवें हे आपल्या कितें म्हणटा ते आमच्या डेंजरस ट्री म्हणून हांवें इवन कलेक्टराक बरयल्ले, इवन म्युनिसिपालिटीक तेंच्यांनी लेटर केल्ले, हांवेंनूय इन्फॉर्म केल्ले, प्लस आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेंकाय इन्फॉर्म केल्ले. आनी एक इन द डेंजरस ट्रीच्या लिस्टान जे बार्देस डेंजरस ट्री म्हणून त्या लिस्टान येयल्ले हाजेर सर्वे जाल्ली. आमचो तलाटीची सर्वे आशिल्ली, फॉरेस्टाची सर्वे जाली, मागीर ज्यो ट्री लवर्स NGO आसा पळय तेंची सर्वे जाली आनी तेज्या उपरांतूच हे कापपाचें म्हणून परमिशन मेळ्ळेलें. पण जाला कितें की हे कापपाक परमिशन मेळ्ळ्याक ते हे लिस्ट व्हडले आसले. तरी पूण हांवें कितें केलें तरी पूण हेका परमिशन सगळे आसले पण लिस्ट हे व्हडले आसल्या कारणान ते हांवें आतां तेजेर फॉलोअप केलो बरो आनी तेन्ना कलेक्टराक वचून हांवें सांगलें रिक्वेस्ट केलें की हे जे आहा पळय ते वेगळ्या लिस्टान घाल, म्हाका व्हेरी डेंजरस आसा पडपाचें हेजेर आहा. आनी तो म्हणपाक लागलो तूं काडटा जाल्यार तूं इंडिविज्युअली तुज्या म्युनिसिपालिटी कडसून कापून घे. तेन्ना हांवें COक एप्रोच केलो. COन मागीर सावियोकूय एप्रोच केल्या उपरांत तेणें सावियो आमचो इंजिनियर आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेणें सांगलें डेंजरस आनी सावियोन म्हाका सांगलें तूं एनी टायम कापता म्हाका सांग आदले दिसा आपूण नोटीस काडटा शटडावन मागता. इतल्यान म्हाका हांगासर वायरी नासल्या कारणान शटडावन नाका म्हटलो हांवें. पण म्हाका क्रेन तेंच्यांनी रोखडीच अवेलेबल करून दिली. आनी आमचो वामन तो फेमस ट्री कटर आसा आमचो MMCचो तो तेज्या वचून COन सांगलें की तूं काप आनी गो हेड म्हणून हेका परमिशन सगळें आसा. पण अशें काम जर फास्ट जालें जाल्यार म्हाकाय बरें पडटलें न्हू. वाय शूड आय वेट अंटील इट फॉल डावन्स. पडत जाल्यार व्हेरी डेंजरस आहा यूज आसा. आतां काम येता आनी आमच्या मालनानूय बरें काम दिल्लें आहा. म्हाका 2 वेळ तुमकां ट्रॅफिक दिल्लें आहा तेका अशें आयज एसेंब्लीक ट्रॅफिक जाय, एसेंब्ली आमची चालू आसा. तरी पूण तेणें म्हाका म्हटलें तुका कशें करून 2 दिता. म्हापशा PIकूय हांव थँक्यू म्हणटा तेणेचो एप्रोच बरो जालो. आमचो CO बरें काम करता, फास्ट दिता. सगळें हें केलें प्रोसेसूय सगळो फास्ट जालो आनी हे हांवें इंडिविज्युअल काडले ते लिस्टांतले व्हडल्या कित्याक आख्ख्या बार्देसाक खूब झाडां आहा. म्हाजो टायम येता म्हणसर 1.5 वर्स लागतले आसले पडोंक शकताले. अशें काम फास्ट केल्या जालें आनी हांव ऑथॉरिटीकूय थँक्यू म्हणटा. मे बी हांवें फॉलोअप केलें वीथ एवरीबडी. कळ्ळें. आतां सुद्दां आमची क्रेन मेळनासलेली की म्हाका जो सिद्धेश म्हणून JE आहा पळय तो म्हणपाक लागलो कोलवाळे प्रॉब्लम जाला जेली कडेन की लायट शॉर्ट जाला आनी क्रेन थंय आहा. मागीर म्हाका म्हणपाक लागलो ड्रायव्हर आतां धाडटा तो ड्रायव्हरूय उपाशीत आसा. तरी पूण तेणें बेगीन काडून ताका धाडलो. ओके थँक्यू. नमस्कार, माझे नाव देवेश शिंदे.
आयज तुम्ही मुद्दम पळोवंक शकता वॉर्ड नंबर 13 कोमल डिसोजा एक तेका खंयची पार्टी असो जे आमचे बीजेपी असो काँग्रेस असो पार्टी हांगा लागना कावन्सिलर म्हणटा तो कसो जाय डायमिनीक जाय तो आयज तेजे खंयसूर आहले न्ही ते कितें आहले पयलीं धांवन वयता असले सारखे कावन्सिलर खरेंच बरे आनी पळोवंकूय बरें दिसता तेणे आयज पळय येदे व्हडले 1.5 वर्स लागोन खंय येदो व्हडलो आमच्या शिमेचेर आमो डेंजर झोनान आसलो तर तेणे कातरून घेतलो तशेंच आमचो हेचे आमचे ट्रॅफिकाचे मांद्रेकर साहेब तेणे आतां आमो कातरता खरो पण तेणे आमची येणेदारी जे गाडयांची आसा पळय सुरक्षीत केले खंयच्याच गाडयांक आडोवंक ट्रॅफिक जाम करूंक असले ट्रॅफिक आसात पळय पुलीस तेंच्यांनी व्यवस्थीत करून सगळे लोकांक धाडले दुसरी गोष्ट जर आमी शकरते आमचो नायक आसात तो कितें आहले बाबडो धांवन सदांच येता आयज झाड कातरू जावं कितें खड्डे पडो कित्याक शकर व्हिडिओ जातकूच ते सगळे जागे आता म्हणून शकर नायकाचे उलयले की थोडेच आनी हांव देवा बोडगेश्वरा कडेन मागता कोमल असले कावन्सिलर जाय कित्याक कितें तरी बरें पळोवंक मेळटा आनी अशें तर काम करता न्ही आमच्या म्हापशें कितें तरी सुदारणा जातले देव बरें करूं सध्या